प्रताप पुरंदर क्षत्रिय कुलावंत सिंहासनधीश्वर राजाधिराज श्रीमंत श्री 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 छत्रपति शिवाजी महाराज की जय। Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. शिवजयंतीची सगळ्यांक शुभेच्छा। आम्ही मिराबागा येवचे पयलीं सगळे आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, मागीर आमचे मिनिस्टर्स ते ढवळीकर म्हणजे ढवळीकर, मागीर गोविंद गावडे, हे सगळे तेणी पयलीं तो कार्यक्रम केलो आनी तेजे नंतर आमी आज मिराबागांक येयले। हांगा मिराबागांक हांगा स्मरण केलें शिवरायांचें आनी तेजे नंतर जिमाचें उद्घाटन आमी केलें। तो जिम खूब तेंप जालो की उद्घाटन जावचें म्हणून प्रतीक्षा करतालो। तेजे नंतर लोकांनी सगळ्यांनी आयतीसकाराचे कार्यक्रमाची आमकां म्हायती दिली। एक शोटेकांनी कार्यक्रम जालो आनी तो कार्यक्रम जाले उपरांत आतां परत म्हाका थोडे एक 2-3 कडेन सायटीर वचपा जाय जी इमिडिएटली आतां उद्घाटन जावपाचें आसा कामाची आनी फावंडेशन स्टोन घालपाचें आसा ह्या पंचायतीक। ते पळयतलो आनी मागीर हांव फुडल्या कार्यक्रमाक ऑफिसाच्या कार्यक्रमाक वयतलो। हांव सगळ्यांक कितें आसा की सगळे भरगच्च कार्यक्रम आसा, बरो कार्यक्रम जालो हांगा। शिवजयंती निमित्तान आयज आमचे माननीय आमदार गणेश भाऊ गांवकर तसेच आमचे सरपंच चिन्मयी नायक, आमचे पंच वांगडी संदीप पावसकर तसेच बाकीचे सगळे पंच वांगडी येयल्ले आनी तेणी येवन हे आमचे शिवाजी महाराजा हार घातलेलो आसा आनी एक बरो कार्यक्रम ह्या वेळार जाल्लो आसा आनी तेजे नंतर आमी एक जिमाचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी ते एक युथाक एक रेगुलर एक एक्सरसाइज करपाक एक डिसिप्लीन अशें हाडपा खातीर आनी बरगोच असो तेजे नंतर सांजचे आमचे 3 सुमार रॅली आसा, तेजे नंतर मागीर एक 9 सुमार नाटक आसा आनी एक बरगोच असो शिवजयंती निमित्तान आमगे प्रोग्राम आसा।